तुमच्याकडून 3.5 घेतलं 2.5 तुमकां 3 पुरो आणि असं 2.5 आणि ते सायडीच्यान मागीर कितले घेवपाचें ते 2.5 आम 2 आणि हाफ केल्यार म्हळ्यार 5 आणि 1/4 चेस्ट आणि हाफ एक्स्ट्रा हांगा से हाफ इंच भितर घेतलं हाफ इंच ओके टायट्स दाखयता पूण पयलीं करनाका मागीर कर 3 4 5 टायट्स पॉयंट 9 येता मिडल 4 जालें ना हांगा 4 मिडल येयलो पळय 3 4 आनी 5 4 हाफ इंच वयर परत हाफ इंच वयर ह्या सायडीन 1.5 ह्या सायडीन 1.5 मातशें स्लांटींग अशी आनी हें हाफ दाट हाफाचेर हाफा भितरूच करपाचें मातशी स्लायड्स घेवपाचें न्हू मातशें स्लांटींग अशी ते आपल्या अंदाजान हय आनी हांगच्यान हांगा 1 इंच खंयच्यान हांगच्यान वयर 1 इंच आनी सेंटर हाफा 1.5 1 आनी हाफ हय ह्या लायनीचेर घेतली स्ट्रेट लायन हय आनी सारकी कॉर्नर हय हांगच्यान क्रॉस घेवन पळोवपाचें मेन हितूंतल्यान भायर सरपाचें आनी हें हाफ डिस्टन्स हे जालें हाफ हे हाफ हे बी हाफ फक्त हेच 1 इंचाचें तुमकां घेतना हें 1 इंचाच्यान कमी घ्या आज जर हांगा 3 घेतला न्हू आमकां हांगसरल्यान 4 घेवपाकूच जाय न्हू असो 4 ना कमी घेतलो तो 3.7 येतलो मागीर